बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्मदिवस आचरसून आसात तांचे सांगात आमी संतोष पावता. तुमकां वेरी हॅपी बर्थडे आनी देवाची विस्नार आशिर्वाद आमी मागता. 13th बर्थडे वॅटसन पीटर डिसोजा, तशेंच विमल डिसोजा हॉस्पेट, ग्रेगरी साल्डाना किरें, वायलेट कल्याणपूर. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसात. डॉल्फी आणि लाविना मेंडोन्सा थँक्सगिवींग मास ऑन 25th वेडिंग एनिवर्सरी सुरत कलता. तांकां आमी तांच्या काजारी जिवितांत देवाची विस्नार आशिर्वादां बेसांवां तांचेर आनी तांच्या भुरग्यां बाळांचेर आमी मागता. देवाक अर्गां होगळाव दिता तांच्या जिवितांत देवान वर्ती अजापां गेल्यान बिजमितां गेल्यान आनी दैवी कलोरितीन मंदिर आयिल्ल्या द्वारे जायती कुरपात आमी जोड घेतल्या. आयरीन पिंटो वामंजूर, फ्रेडरिक डिमेल्लो बॉम्बे, लिओनिल्ला डिसोजा पक्षिकेरे, बेनेडिक्टा लोबो मूडबेळे, नॅन्सी तावरो कालातूर, मारिया पिंटो, तशेंच विन्सेंट नोरोन्ना अँड कुटुंब बोंदेल, आल्विटा डिसोजा बसरूर, गॉडविन आर लोबो आनी किरें, सेबॅस्टियन डिसोजा आनी कुटुंब पेरमानूर, जॉयल मिनेजेस पांगळा. जायती आशिर्वादां मेळ्ळेल्या पासत जॉयस मिनेजेस, जानीस जेसिका डायना सुवारेस सांताकाटे, ऑल्विटा डिसोजा किरें, ऑर्लिन डिसोजा फॉर द सक्सेसफुल मास्टर्स डिग्री किरें टावन, गीता एरिक रोच ब्रह्मावर, ॲरन रोच ब्रह्मावर. बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत डायना हॅमर्स मँगलोर, वॉल्टर कुटिना मुल्की, हिल्डा दांतीस टू द सेक्रेड हार्ट ऑफ जीसस जेसच्या बोपयत काळजाच्या मनाक किडनी वळिता. शांती आनी समृद्धी देवान फावो केल्ल्या पासत जॉन क्रास्टा. भुरग्याचें देणें फावो केल्ल्या पासत क्रिस आनी पावला मिनेजेस स्पेन. पिडा गूण जाल्ल्या पासत जॉन क्रास्ता. जन्म दिवसाच्या संदर्भी स्टीवन लोबो पुणे, वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब आनी तशेंच जॉन फेर्नांडीस. मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत, पिडा गूण जाल्ल्या पासत, कुडींतली दूख देवान पयस केल्ल्या पासत, बरी सैरीक मेळ्ळेल्या पासत आनी काजाराचें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत, बरो जिविताचो सांगाती देवान फावो केल्ल्या पासत, गोवान व्हड सूख केल्ल्या वेळार बक्षिल्ल्या पासत आनी गोवा बैला मदें आसलो मनासता पयस वचून आतां माया मोगान जी येता देखून देवान भुरग्यांचेर आशिर्वाद घाला. भुरगीं आतां बरें करून शिकतात, मोबायलांतावन टीव्हीतावन वायट सवयांतावन पयस राविल्ल्या पासत आनी ह्या वर्सा बरें रिजल्ट आयिल्ल्या पासत, नीट एग्जामान ती बरें रिजल्ट आनी रँक आयिल्ल्या पासत, IELTS OET एग्जामान पास जाल्ल्या पासत, परगांव वचून विजा मेळ्ळेल्या पासत आनी थंयसर पासपोर्ट मेळोंक अडकळी आसली तांतले देवान निवारलेल्या पासत बऱ्या तरान परगांव वचून पावल्या पासत, थंयसर परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत, थंयसर प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत, कामाचो सांबाळ मेळनातलो 12 म्हयन्यांतावन वेळार तो आतां मेळ्ळेल्या पासत आनी आर्थीक अडचणी पयसरलेल्या पासत, रीण फारीक करूंक देवान फावो केल्ल्या पासत, गरजागो देवान फावो केल्ल्या पासत, एक नव्या घराचें कामय वेळार पंथा पावल्ल्या पासत, आर्थीक संकट आसले तांतले देवान निवारले पासत देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. देवान केल्ली अजाप आनी विजमितां आमी उगडास करया आनी म्हणया, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू, अर्गां आनी होगलाप तुका सुमया जेजू. आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया मागोंक आमकां उलो दिला. अनुषा आनी अभिषेक तांच्या कुटुंबाच्या गरजां पासत बरें काम मेळच्या पासत, निहाल जॉयल नोरोन्ना बोंदेल आनी तशेंच ह्या साकां पासत आनी तांच्या सर गरजां पासत डेनिस डिसोजा हॉस्पेट आनी सुरक्षीत रावच्या पासत आनी बरी भलायकी लाभच्या पासत विशेंत रॉड्रिगस सिद्धापूर बरी भलायकी पासत सामसे तावन सिप्रियन डिसोजा आनी कुटुंब तशेंच जानीस सुवारेस सांताकाटे आनी सुरक्षीत पॉयंट जावच्या पासत लिल्ली आल्वारीस मुक्का, कायतन डिसोजा काटी पडला आपल्या तेसां पासत बरी भलायकी पासत ग्लॅनिस आनी रोशन आनी जॉन क्रास्ता. विशेष तेसां पासत जेसिंता वेन्नी क्रिस मिनेजेस उडपी. घराचें काम अडकळ नासतना तशेंच फायनान्शियल प्रॉब्लेम नासतना विगिन्स जावचे खातीर रॉन्सन डिसोजा आनी तशेंच वय रीण फारीक करून देवान फावो करच्या खातीर बँकांतल्यान लोन मेळाचें भुरग्यांच्या शिकपा खातीर परगांव वचूंक आसा. ते वेळार तें पास जावचे पासत परगांव तसलो भुरगो
सांबाळ मेळ्ळ्यार गांवाक फाटीं धाडिना ताणें वेळार मत उजवाडोवन ताचो सांबाळ आवय बापायक धाडूंक आनी ताच्या बऱ्या फुडारा खातीर ताणें दवरच्या घराचें काम सुरू करूंक चिंतलां. पुतान ते पयशे धाडच्या खातीर पुतान वायट संवयो बेबदेपण आनी तशेंच बिडी सिगरेट आनी वायट संवय आनी गॅम्बलींग सगळें सोडचें पासत दुवेन काजर जावंक ओपोवचें पासत बरी सैरीक जावचें पासत भुरग्यांचें देणें लाभचें पासत विविध तरांची पिडा गूण जावचे पासत विशेश स्कीन एलर्जी आनी कॅन्सर पिड्यांतले प्रोस्टेट कॅन्सरान ते गूण जावचे पासत गर्भाच्या कॅन्सरान ते गूण जावचे पासत तशेंच गॉल ब्लॅडर स्टोन आसात ताची सर्जरी जावची आसा तशेंच ब्रेस्ट कॅन्सराची सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरां जावच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. आमी सगळीं सांगाता मेळोन मागया. आयकमचें प्रार्थन येसुमिया आयकमचें प्रार्थन येसुमिया. आतां आमी मरण पावल्या समेस मालगाड्यां पासत मागया पुलगतलीं त्या आत्म्याच्या बाचाव खातीर वय मीस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट गरजेवंत आत्माचो उडास करता. आयरीन पिंटो वामंजूर देवादीन जेरोम डिसोजा पक्षिकेरे रोमरिक डिसोजा पक्षिकेरे हेरिक पॅट्रिक डिसोजा लॉरेन्स आनी सिसिलिया डिसोजा एलियास मास्कारेनास फेलिक्स क्वाड्रस दामास्कटे किरें ज्योती क्वाड्रस दामास्कटे किरें चार्ल्स क्वाड्रस दामास्कटे किरें फिरगज आपोलिन साल्डाना दामास्कटे किरें फिरगज प्रकाश डिकोन्ना रवी डिसोजा कारकळा फ्लोरिन पिरेरा रोमन डिसोजा जोसेफ पिंटो मरीना पिंटो कारकळा जेरोम पिंटो कारकळा कॉसेस ब्रिटो कारकळा पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता. डॉल्फी आनी लाविना मेंडोन्सा सुरतकल सर पूर्वजांचे आत्म्या उडास करतात. डॉल्फी आनी लाविना मेंडोन्सा सुरतकल मांस मायन मास महिन्याचो उडास रॉबर्ट सिक्वेरा पेरमुदे पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता. क्लॅरेन्स हेलेन क्रास्ता कुटुंबान मरण पावल्यांचो उडास करता. क्लेरिसा आल्विटा क्रास्ता पुत्तूर अलेक्झांडर आनी सियोमोन रिचर्ड डिकोन्ना पजपे ग्रेगरी लॉरेन्स मोनिस मोनोसिया माडंत्यार रॉबिन डिसोजा कुटुंबान मरण पावल्यांचो उडास करता. लिल्ली आल्वारिस मुक्का देवादीन वलेरियन कार्डोजा कारकळा आनी देवादीन विलियम आनी सेवरीन कॉर्नेलियो संतकटे पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता. विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस वामंजूर थॉमस आनी रेमेजा मातियास संतकटे विनी पिंटो जोसेफ अलेक्स फेर्नांडीस डेथ एनिवर्सरी आनी रेजिना ॲलिस फेर्नांडीस फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी मुल्की स्टॅनी डिसोजा 10th डेथ एनिवर्सरी मँगलोर जेरोम आनी एलियास पिंटो निडोडी लीना लेनी डिसोजा किन्नीगोळी पुलकतीन आत्म्याचो उडास करता. रुही लोबो देवादीन पापा फ्रांसीस रोमाक ग्रेगरी सेराफीन मिनेजस शिरवा मौरिस दुल्सिन कोरिया मुंबई 5th डेथ एनिवर्सरी फ्रांसिस मिनेजस सिरवा कुवेट प्रवीण एग्नोलो पिंटो बर्थडे रिमेम्ब्रन्स कारकळ टावन एंटनी रॉबर्ट डिकोन्ना पीटर नोरोन्ना आनी फ्लोरा नोरोन्ना ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशाचेर फुलोदी समाधाने ते विशय घेवन दी आमेन. सगळ्या समेस पॉर्टनांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधाने ते विशय घेवन दी आमेन. अर्गां होकलाप दितात. Our Lady of Rosary रोजार साहेबिणीच्या मनाक आवितोस कॉर्नेलियो संतकटे ह्या सर त्या सांव बसत आनी आमच्या सगळीं त्या सांवा ह्या पवित्र वेदीचेर दवरून भाग्यवंत सांत पेद्रू आनी पावलोची दाबाचीक परब हे मेसाचें बलिदान भेटोवंक आमी आयती जावया. सोम्या तुझ्या नांवान आमी सांगाता मेळ्या संतोष भरीत काळजा तुका हसिता तुझे मरण जीवन पण आमी समरता देवी जेवणा तुझ्या आमी बागेता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तशेंच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो कशें सांपावला देवान संपूर्ण तरान बदलिलो आनी परिवर्तन केलो रुपांतर केलो. म्हाकाय तुकाय देव परिवर्तन करूंक रुपांतर करूंक आशेता. कशें पेद्रू आनी पावल पवित्र सभेचे बळवंत खांदे कुंदे ते जाले बळवंत खांबे ते जाले. मोगाचें नांव म्हज्या तुज्या जिवितांत देव आमकां पवित्र सभेचे बळवंत खांबे करूंक आशेता. तर एक घडी भर मोगाचें आमी दोळे धांपया. आमचें जिवीत देवाक आमी समर्पून दिया. जेजूचें भोव पवित्र काळीज आमच्या मोगान आनी देवाच्या मोगान जळटा तर ताचें तें आमचें काळीज देवाच्या मोगान जळाचें. मरियमेचें काळीज देवाच्या मोगान जळ्ळें तर
आमचें काळीस्तीचें थंय देवाच्या मोगान जळाशें हे मिसाचें बलिदान भोव भक्तीपणी आमी पेटोवया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय सर आमच्या खोटेपण आमी उडास करया. विशेश जावन आमच्या जिवितांत उर्बेन सुवार्ता जियेनांतल्या पासत परकट करनातल्या पासत आमचो भावार्थ शेळिल्ल्या पासत आमचो उजो पालवाल्ल्या पासत आळसायेन जियेल्ल्या पासत देवा कडचें बगसाणें आमी मागया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां गेल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोमिया काकूत. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा कुसरी आणि शांती राजाईसा संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सरपदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सम्यक जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्या पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाप काढाय. आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसाय आमचे मागणे मानून घे. तिच्या पवित्र सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थोया. सर पदवेदारा देवा भाग्यवंत पेद्रू आनी पावल तुझ्या धर्मदूतांची दाबाजीक बरप संभ्रमून आमी आज संतोषान एकठांय जाल्या. तांच्या मणयार्पणा वरवीं पवित्र सभेचे सुरवेक भावार्थाचें देणें तुवें तिका फाव केलें. तांची शिकवण आमी सदां आनी सर्वदां पाळूंक तुंच आमकां घटाय दी. आमच्या सम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन.
धर्मदूतांच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या वेळार ते हेरोद रायान पोवी सभेच्या थोड्या सांद्यांक दगदूंक सुरू केलें. जुआंवच्या भावाचें जाकोबाचें ताणें सीस कापयलें. ही करणी जुदेवांक मानवली तें पळोवन पेद्रुकी धरूंक तो फुडें सरलो. हे बेकमीर उंड्याच्या परबे दिसांनी घडलें. पेद्रूक ताणें धरण बांदेन गेलो आनी ताचो पारो करून सोग सिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले. पास्क परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हणून हेरोदीन आलोचन केल्ली. पेद्रू अशें बंदे बस्तर आसतना ताचे पसत पवित्र सभेचें मागणें कळनासतना देवा हुजीर सडत आसलें. हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू 2 पाऱ्या गाऱ्या मदें न्हिदोन आसलो. 2 सांकलींनी ताका बांदून घाल्लो आनी बंदेच्या दारवटा सरशी पारे राखण करून आसले. अशें आसता एकाच सणे ताच्या बोगलेक सर्वेस्पराचो एक दूत उबो रावलो आनी तो आसलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो. त्या दुतान पेद्रूच्या कुसाळाक तापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें, उठ, वेग्गी उठ. तितल्यार ताच्या हाताच्यो सांकल्यो निकलोवन पडल्यो. तवळ त्या दुतान म्हळें, तुजो कमर बांद आनी तुज्यो वाण्यो घाल. पेद्रून तशेंच केलें. उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें, तुजो शेलो पांगर आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो. तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हणून तो नेनासलो. आपूण एक दर्शन देखता म्हणून ताणें लेखलें. अशें तो पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शहराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकडाच्या दारवटा सरशी पावले. तो दारवटो आपापीच तांकां उक्तो जालो. ते भायर गेले आनी एका गल्लेंतल्यान ते उतरलेच तो देवदूत पेद्रूक सोडून गेलो. तितल्या भितर पेद्रू सैराणार आयलो. ताणें म्हळें, आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दुताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो. देवाची उतारी. देवाचे ओडकार. सर्वेस पोराtus mojenda, सर्वेस पोराtus mojenda. सांबाळ दर म्हाका देवा म्हज्या, कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सर्वेस्पर लागीं हांव म्हणटा, तूंच म्हजें पिवानपा. म्हजे जिणेचो फुडार तुज्याच हातांत आसा. सर्वेस्पराtus mojenda. म्हाका बूस सांगतेला सर्वेस्परा हांव दिन वाचता. रातीचें पर्यां म्हजें अंतस्कर म्हाका ती उगडासा काडटा. सर्वेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार हांव दवरता. तो जर म्हजे उजवेशी आसा तर हांव केदी सालसोना. सर्वेस्पराtus mojenda.
म्हजें काळीज उल्लासता म्हजो आत्मो दादोसकायेन उमाळता म्हजी कूड लेगून सवस्कायेन जियेता कित्याक तूं म्हाका पाताळान सान सोनाय आनी म्हाका तुज्या विश्वासी भक्ता कुसडाय देखून दिव सोना सर्वेस पोरातूच मोजें दायज सर्वेस पोरातूच मोजें दायज सा पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतलें वाचप प्रितीच्या हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितेर पावलां हांवें वेसो वेळ लागीं पावला म्हजें झूज हांव बरें झुजलां शेवट पर्यान म्हजी दाव हांव धांवलां म्हजो बोवार्थ हांवें सांबाळ्ळा आतां नितीवंतपणाचो मुकुट म्हाका तयार दवरलेलो आसा हो मुकुट नितीचो मुन्सिबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो म्हाका मात्र न्हय ताच्या येण्याक अत्रेकून आसलेल्या सोमेस्तांकी तो दितलो सोमी म्हजे बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली देखून हेर जातीच्यांनी खान दिशें म्हजे मरिफात सुवार्ता संपूर्ण तरान परगट जाली अशें सिंहाच्या पासांतलो हांव बचाव जालो सोर वायटांतलो आनीकी सोमी म्हाका निवारतलो आनी आपल्या सर्गीच्या राज्यांत सबीत व्हरून पायतलो ताका ससनाच्या ससनाक महिमा जावं आमेन देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार Alleluia, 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 alleluia. Pedro वाकडप तूं आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो आनी पाताळाचे दरवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचें ना Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सांत मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू सेजारिया फिलिपी नावाच्या प्रांतांत येवन पावल्या वेळार जेजून आपल्या शिसां लागीं विचारलें मनशा पुताक लोक कोण म्हूण म्हणटात तांणी जाप दिली थोडे तो स्नान दातार जुवांव म्हणटात हेर थोडे तो एलिया म्हणटात आनी हेर तो एरेमिया वा प्रवाद्या पैकी एकलो म्हणटात तवळ जेजू तांकां विचारी पूण तुमी हांव कोण म्हूण म्हणटात सिमांव पेद्रोन जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत तवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो भागी तूं सिमांव योनाच्या पुता कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणेय मनशान न्हय बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान हांव तुका सांगता तूं पेद्रो म्हणजे खडाप आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो पाताळाचे दारवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात हांव तुका सर्गींच्या राज्याच्यो चावयो दितलो जे कितें संवसारी तूं आड व्हरतलोय तें सर्गी आड व्हरलेलें जातलें आनी जे कितें संवसारी तूं सोडयतलोय तें सर्गी सोडयलेलें जातलें
सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वाखणी तुका क्रिस्ता. भोव मोगाच्यानो आयच्या दिसा सर्वेस्पर देव खंडीत जावन तुमचें जिवीत प्रकाश भरीत करतलो ताच्या संदेशांतय तांच्या उतरांतय. तर आतां आमी वाचलेलो तो वांजेल परतून एक फावटी आमी नियाळ करया मोगाच्यानो. थंयसर माथेवाचो वांजेल 16वा वसर 16वी ओळ. Matthew chapter 16 verse 16. सिमोन पेद्रोन जाप दिवन म्हळे, सिमोन पेद्रोन सम्या जेजूक जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जिव्या देवाचो पूत. तर जेजून ताका कितें म्हळें मुंदरसी? तवळ जेजू पेद्रोक म्हणालो, तवळ समी जेजू सिमोन पेद्रो कशें म्हणालो, भागी तूं सिमोन, भागी तूं सिमोन योनाच्या पुता, योनाच्या पुता. कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें, कित्याक हें तुका उगडापें केल्लें कोणी मनशांनी, कोणी मनशान न्ही, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान, बगार सर्गींच्या म्हज्या बापान. देखून मुंदरसी हांव तुका सांगता, तूं पेद्रो म्हणजे खडाप, तूं आनी मुखार पेद्रो म्हणजे खडाप, आनी ह्या कडपाचेर, आनी ह्या कडपाचेर म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. हा, म्हजी धर्मसभा हांव बांदतलो. आनी पाताळाचे दरवाटे, आनी पाताळाचे देवसराचे सैतानाचे दरवाटे तिचेर जैत व्हरूंक शकचे, तिचेर जैत व्हरूंक शकचे नात. मोगाचे न्हू, आमचे जिवीत चेर आमी दिश्ट घालता आसतना आमकां भोगूंक बरो आमी एक पातकी म्हणून, आपूण एक स्वार्थी म्हणून, रक्ता मासाच्या वंदण्याक बली जाल्लो म्हणून, रागिश्ट या मोसरी ह्या वायट सवयांतल्यान भायर येवंक आमकां असाध्य म्हूण आमी आमकां भोगोंक बरो. पूण देव म्हाका तुका पळयता आसतना मोगाचे न्हू, म्हजें थंय तुजें थंय कितें तो करूंक शकता तें तो पळयता. सिमोन पेद्रो थंय सम्या जेजून पळयलें एका वर्त्या भाग्यवंताक, एका वर्त्या सांताक. सम्या जेजून पळयलें त्या तार्सुसाच्या सावला थंय एक वर्त्या भाग्यवंताक, भाग्यवंत सांपावलाक. आनी हे दोगी जण सिमोन पेद्रो आनी तार्सुसाचो सांपावल पवित्र सभेचे बळवंत खुंदे खांबे बुन्याद ते जाले. कित्याक सोमी जेजू तांचे थंय वावरलो. कशें मायकल एंजेलो पाड पडल्या त्या मार्बल फातरा थंय एक सोबीत सुंदर ती एक आंजबडव्यांची कलाकृती ती इमास करता गी. सिमोन पेद्रो थंय आनी तार्सुसाच्या सावला थंय सोमी जेजू वावरता आनी तांकां महान करता. सोमी जेजू सिमोन पेद्रोच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार, तांणी एक वर्तें अजाप केल्ल्या वेळार सिमोन पेद्रोन जेजूक म्हणलें जावन आसा, म्हज्या सरसिलो पयसर सोम्या हांव एक पातकी. म्हणजे सिमोन पेद्रो आपणा थंय एका पातक्याक पळयतलो, पूण सोम्या जेजून ताचे थंय पवित्र सभेची बुन्याद, बळवंत खांबो, बळवंत पयलो पाप साहेब पळयलो. सांपावली म्हणटा सोमी जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक पातक्यांक आपोवंक आयिल्लो आनी त्या पातक्यां पैकी पयलो पातकी हांवूच. सांपावलान आपणा ती पातकीपणाक, खोट्यापणाक, नालिसायेक पळयलें, पूण सोम्या जेजून आपणाचो विरोधी, क्रिस्त विरोधी जावन आसल्या तार्सुच्या सावला थंय एक वर्त्या भाग्यवंताक ताणें पळयलें. आनी दोगांयचें जिवीत मोगाचें न्हू आमी तुलन केल्यार, एकामेका सरी केल्यार, इफ यू कंपेर टू इच अदर, पेद्रो तरी मोगाचें न्हू योनाचो पूत सिमोन जावन आसलो, तो एक भागी जावन आसलो, मोगोर. म्हणजे तो शिकोवंक ना, ताका बरोवंक वाचूंक येनातलें, ताका उलोवंक येनातलें 4 जाणां मुखार. वर्ती बुदवंत काय, वर्ती कांय हय शाणेपण ताचें थंय कांय नातलें. पूण सोम्या जेजून ताका आपयलो आनी आपल्या शिसां पैकी, आपोस्तलां पैकी जायते बुदवंत, जायते शिकलेले आसल्यार तांचो मुखेली जावन जेजून ताका दवरलो. आपोस्तलांचो मुखेली, आपोस्तलांचो वडील आनी पवित्र सभेचो पयलो पाप साहेब जावन ताका नेमक केलो.
ल्हानसो आसले ताका देवान उंच उबारलो. तार्सुस असो साऊल साधारण असो मनीस न्ही. तार्सुस म्हणलें एक शहर रोमी साम्राज्यान. जुदेव पैकी थोडे जुदेव इस्रायलांतावन वचून पयस वचून रावले शहरांत. तार्सुसाच्या गांवांत साऊल असो बापूय रावलो. ताका जायते जाण भुरगीं. तरी ताका जायत्या तारवांचे व्यापार वयवाट आसलो. ग्रेस्त मनीस, ग्रेस्त मनशाचो पूत साऊल जावन आसलो. देखून ग्रेस्त काय आसली ताच्या बापायन ताका शिकोवंक जेरुसलेमाक धाडिल्लें. त्या काळार आसलो अधिक वर्तो एक उपन्यासक कितें म्हणटात प्रोफेसर गमालियल. देवशास्त्र थियोलॉजी त्या काळार देवशास्त्र शिकचें म्हळ्यार आजकाल एक MBBS केल्ल्या बरी या इंजिनियरींग शिकल्या बरी बऱ्यांतले बरें शिकप शिकल्या बरी. तो थंयसर शिकलो आनी ताका सगळे भासो येवंक येतल्यो. विशेश जावन ग्रीक भास त्या काळार नावार्थीक भास जावन आसली. आनी सांगात आस रोमाची ती भास रोमी भास सांगात आस हिब्रू भास त्या काळाची शिकप्यांची भास जावन आसली. आनी गांवच्या मनशांची भास आरामायक जावन आसली. हे सगळे भासो ताका येतल्यो. बुधवंत शिकलोलो खंडी जावन जायपूर त्या आदाये ताका आसलो. कितले ग्रेस्त ताका जाव येता आसले. पूण असल्या ग्रेस्त मनशाकी जेजू आपयता आनी ताच्या गर्व अहंकाराच्या त्या पर्वतांतावन त्या शिखरांतावन देव ताका सकला घालता. थंयसर तो क्रिस्तांव विरोधीक नाश करून लगाड काडूंक तो भायर सरून गेल्लो. पूण तो वाटेर आसतना घोड्याचेर आसलो. सोम्या जेजून ताका घोड्याचेर तावन सकला घालो. सकला घाल जेजून आपणाच्या सर्गींच्या राज्या खातीर ताका उंच उबारलो. आनी पेद्रूक आनी सांपावलाक एकाच हंत्यार इन द सेम जाग्यार तांकां तो रावयले. आनी अशे हे दोगी जण एक महान व्यक्ती पवित्र सभेचे जाले. हांच्या विशयांत मोगाच्या नियाळ करता आसतना 2 व्हिडियोज एक 2 पिंतुरां म्हज्या नियाळाक केदाळ येतात. मोगाच्यान आमी मोबायल उक्ते गेल्यार आमी युट्यूबार गेल्यार जायते व्हिडियो आमी पळयता. आनी थोडे व्हिडियो आमच्या मतींत उरतात. थोडी फिल्मां आमच्या मतींत उरतात न्ही. मोगाच्यान आमी भक्तिवंतांनी आमच्या दोळ्या मुखार थोडी दृश्यां दवरूंक जाय. आनी विशेश जावन सांत पेद्रूचें दृश्य आनी सांत पावलाचें. सांत पेद्रूच्या जिवितांतलें दृश्य जावन आसा. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 40 वळींतावन 40 आनी 2 वळ पर्यंत. Gospel of St. John, chapter 1, verse 40 to 42. जुवांचे आयकून जेजू पटलाव गेल्ल्या दोगांतलो एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे. मोगाच्यान स्वामी जेजू परगट जियोवच्या पयलें जुवांव बावतिस्त ताजे फेस्त आमी ह्याच दिसांनी आचरशिल्लें. तो थंयसर सोमयाची वाट तयार करनासलो. म्हणजे सोमया खातीर तयार रावा म्हूण सांगून आसलो. आनी ताच्या शिसा पैकी 2 जाण जावन आसले जुवांव आनी आंद्रे जावन आसा आमी जाणो सिमोन पेद्रूचो भाव. हांकां दोगांयकी जुवांवन जेजूची वळख करून दिली. पळया ही देवाची शेळी, संवसाराची पाप काडटा ती अशें सांगताच जुवांवचे शिस जावन आसले. जुवांव आनी आंद्रे जुवांव बावतिस्ता सोडटात आनी जेजूचो पाटलाव करून येतात. आनी जेजू सांगता रावतात. पळया ते आतां रुपांतर जाले. आनी रुपांतर जाल्या तक्षण आंद्रेक मोगाचे न्हू उगडास येयलो. कोणाचो? आपल्या भावाचो. आपणाचो भाव सिमोन. तो सादो बळो शिकोंक ना, चड बुदवंत काय ना. मासली बागूंक येता पूण मासली पडना. सगळी रात मासली बागल्यार ताका मासली पडना. आनी मासली मेळ्ळ्यार ताका युकोंक कळना. आनी ताच्या जिवितांत तो सलवला. तुमी तुमच्या जिवितांत सलवल्यात गे मोगाचे न्हू भिये नाकात. सलवल्यार पळया कशें देव सलवल्या सिमोन पेद्रूच्या जिवितांत देव येता. आता मुंदरशी कितें म्हणटा देवाचें उतर? ताणें वचून पयले आपल्या काश्या भावाक सिमोनाक सोदून काडलो. आपल्या काश्या भावा सिमोनाक सोदून काडलो. सकट सांगा. आपल्या काश्या भावा सिमोनाक सोदून काडलो. मोगाच्यान आयची रेतेर जाल्लीच. तुमी वचोन तुमच्या काश्या भावाक, काश्या भयणीक, काश्या घोवाक, काश्या बैलेक, काश्या भुरग्यांक, काश्या इश्टांक इश्टिणेक सोदून काडीचय. ताळये पटोवन देवाक अर्घ आनी होकळाप दिया. हालेलुया हालेलुया. आता कितें करी जाय तुमी मुंदरसी? मेसिया आमकां मेळ्ळो. मेसिया आमकां मेळ्ळो. कोण मेळ्ळो? मेसिया. सांगा. मेसिया. मेसिया म्हळ्यार कोण? मेसिया म्हळ्यार कोण? सोडवणदार. सांगा. सोडवणदार. साल्वादोर. स्वामी जेजू क्रिस्त. तो आमकां मेळ्ळो. म्हणजे आंध्र म्हणटा म्हज्या जिवितांत म्हाका सोडवण मेळ्ळ्या.
तर मोगाच्यान तुज्या काश्या भावाक भयणीक घोवाक बायलेक भुरग्यांक आपण हाडिचे जाल्यार पयलें तुका सोडोवन मेळाचें बेश्टें न्ही तुवें बरो जायचें तुवें बदलाचें तुवें रुपांतर जायचें आनी तुवें हेरांक म्हणा जाय सोडवणदार म्हाका मेळ्ळो दैवीक रेतीर मंदिरांत रेतेर करता आसतना म्हाका सोडवणदार मेळ्ळो हांवें रेतेर करता आसतना ती वस्तेची रेतेर करतना एका दिसाची रेतेर करतना एक बरें खुमसार जाता आसतना आराधन करता आसतना सोमी म्हाका मेळ्ळो मोगाचें न्हू पेद्रू खंय आसा तो मासली पागून गेला सगळी रात मासली पागल्या जाल्यार मासली पडोंक ना थोड्यांच्या जिवितांत मासलीच पडना एकलो म्हाका म्हणटा फादर गेल्या त्या 18 वर्सांत हांव कलेय बिजनेस केले एक्की बरें जायना फादर खंयचेंय काम जायना शिकतना हांव परीक्षेन पास जायना काजर जावंक येतना बरी सैरीक जायना काजर जाल्यार बायले कडेन झगडें जाता काजर जाल्या उपरांत भुरग्यांचें देणें ना कितें भुरगें जाल्यार भुरगीं म्हणचें सांगलें आयकनात गेल्ले लागीं रीण गेल्ले लागीं अडखळ्यो तेसल्यान सोरो पिवोवची संवय आसा जुगारी खेळटा घरांत झगडें जाता भायरी झगडें जाता गेल्ले लागीं सलवण्यो सिमांव पेद्रू मोगाच्यान मासली पागल्या प्रयत्न केला मासली मेळोना आनी आतां ताणें जाळ उडयलां जाळ वडटात न्ही अशें वोडून पळयतात कित्याक पळयतात काही मासली म्हणी पडल्या की म्हणून शिरकाल्ल्या बरी जाता थोडे फावटी कितें शिरकाता मासली शिरकाना तांकां कांटी शिरकाता तुमी मासली पागले हांवें मासली जाळ उडयलां थोडे फावटी कांटी शिरकाल्या ह्या तोणें कोणें उडयल्ले वणे आहात पळय पोरणे वणे ते शिरकातात मासली लागले बरी जाता वण पळय तांकां येना परतून उडयतात आनी तसलें हांव मोगाच्यान कोणी आयल्यार राग येता तो आयिल्ल्यान म्हाका मेळोना म्हणटात मागीर न्ही तो आडकळ आयली आजी आडकळ ना जाल्यार म्हाका मासली पडची आसली आनी इतल्यार ओ धांवन आयला कोण तसो भाऊ कोण सांगा कोण आंद्रे कोण आंद्रे जोरान सांगा कोण आंद्रे आंद्रू कोण आयला आंद्रू तो कितें म्हणटा मेस्साय म्हाका मेळ्ळो ये सायबा पेद्रू म्हणटा हांवें आडे जाळ इल्ले उडले बरी जाता मासली गी म्हणून दिसता आंद्रू कितें म्हणटा मासली गी मात्ती गी कांय पडना तुका कितले बटी मासली उडयल्या तुका मेळोना पूण म्हाका कोण मेळ्ळा मेस्सिया कोण मेळ्ळा मेस्सिया सांगा कोण मेळ्ळा जोरान म्हणा मेळ्ळा की तुमकां मेळ्ळा जाल्यार ताळी पेटोवन देवा घर कान योगा आंध्रोक मोगाचें मेस्साय मेळ्ळो देखून पेद्रून कितलें सांगल्यार मासली मेळटा रावया म्हळ्यार की आंध्र म्हणालो ना ती मासली नाका जाळ नाका सोड आनी ये मोगाचें सिमांव योनाचो पुतू आंध्रेचें आयकून जेजू लागीं गेलो आनी आतां मोगाच्यान ताचें जिवीत कशें बदलता पळय मंदरशी आतां कितें जाता उपरांत तो सिमांव जेजू सश्टीन आपोवन हाडून आयलो जेजून ताका पळयत म्हळें जेजून सिमांवक पळयतस म्हळें तूं जुवांवचो पूत सिमांव तूं योनाचो पोतू जुवांवचो पोतू सिमांव न्हयवे तुका ह्या फुडा केफास म्हणटले तशें म्हळ्यार पेद्रू हा मोगाचें खडाप केफास पेद्रू म्हळ्यार खडाप तुमकां कळत तशें मोगाचें सिमांव म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ आरामायक भाशेन जेजू उलयल्ली भास आरामायक सकट सांगा आरामायक भास त्या गांवांत सगळ्या शिकप्यांची भास जावन हिब्रू भास आरामायक भाशेंत सिमांव म्हणल्यार एक अस्कत लेंकीर या तेंकडी या एक दाट तण त्या वाऱ्याक दिशी न्हिदलता अशी न्हिदलता त्या सिमांवचें जिवीत मोगाच्यान अस्कत जावन आसलें हिशी न्हिदलतलें तेवशी न्हिदलतलें जेजू सांगता आसतना जेजू तूं म्हजो क्रिस्त म्हणें ताणें पूण उपरांत त्याच जेजूक ताणें कितें म्हळें सोम्या तुका असले कश्ट नाकास तुवें जेरुसलेमाक वचचें नाका बापाची कुशी पाडची नाका तुवें मिसांव अखेर करचें नाका तुवें कुर्सार मरचें नाका असलो मनीस मोगाच्यान अस्कत मनीस पूण जेजून ताका म्हळें आनी मुखार तूं खडाप तूं केफास तूं पेद्रू आनी तुजेर म्हजी पवित्र सभा हांव मानतलो अस्कत जावन आसल्या पेद्रूचेर मोगाच्यान जेजून ताजी पवित्र सभा बांदली सवकास ताका बदलिलो मायकल एंजेलोन मोगाच्यान तो पाड पडलो फातर सवकास बदलून सोबीत सुंदर आंज बडवो थंयसर आसा केल्ल्या बरी सवकास सिमांवक योनाच्या पुताक जेजून बदलिलो खरें केफास खरो पेद्रू खरें खडाप ताणें केलें देखून तो मोगाच्यान आमकां तो बरयता ताच्या पत्रांनी साम पेद्रूचें पयलें पत्र तुमी वाचा पयला वसर 6 बोळ 1 Peter chapter 1 verse 6 हाचे खातीर तुमी संतोष पावा आतां थोड्या काळाक थरावळ कश्ट तुमकां येती जाल्यार मेळटा जाल्यार कितें जालें
फुटाक घालन ओरोन पळयल्ल्या नितळ केल्ल्या नश्वर भांगरा प्रास चड मोलादीक जावन असलो तुमचो भावार्थ मोगाचें न्हू समया जेसूचे येण्या वेळार तुमकां मान कीर्त भोवमान कीर्त सासणाचें जिवीत तुमकां फावो करतलें ताळये पेटोवन देवा गर्गा आनी हुकळाप दिया प्रेज द लॉर्ड पयले मोगाचें न्हू सिमांव पेद्रू म्हज्या बरी तुज्या बरी भियेतलो कश्ट नाकात पिडाशेणां नाका नाका समया अशें तुज्या जिवितांत घडोवचें नाका त्या जेसून ताका म्हणलें म्हज्या सरसलो पयसर सैताना देंव सरा आतां पेद्रू मोगाचें कस सुंक मुखार सरला अखरेक आमी जाणाव सिमांव पेद्रू इतले कस आसता की आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचलें थंयसर धर्मच्या कृत्या बुकांत 12व्या वसनांत हेरोद राय ताका जैलांत घालता ताची तकली कापूंक सयत प्रयत्न करता थंयसर ताका शिपाय मारतात बडयतात खावंक जेवंक दिनात जैलांत पूण समया जेसूच्या एकवटान तो जियेलो देखून आंज बडयो वर्त्या अजाप विजमीत घालन ताका जैलांतले भायर हाडटात आनी अखरेक मोगाचें न्हू थंयसर रोमी साम्राज्यांत ताका कुर्साची शिक्षा मेळिल्ल्या वेळार सिमांव पेद्रोन सांगलें जावन आसा म्हजो सोमी कुर्सार मेलो तर कुर्सार तकली वयर आनी पांय सकलाक तावन मेलो तर हांव तशें मरोंक योग्य न्ही म्हाका तुमी कुर्सायत आसतना कुरी सकलाक घाला आनी म्हजे पांय वयर म्हजी तकली सकलाक आनी म्हाका कुर्सया अशें मोगाचें न्हू सिमांव पेद्रू अखरेक जेजू खातीर ह्या थरान तो मेलो सिमांव पेद्रू थंय आसलें तें शांतीपण भाग्यवंतपण जेजून मोगाचें न्हू भायर हाडलें तुजे ती म्हजे ती मोगाचें न्हू एक शांतीपण आसा भाग्यवंतपण आसा जेजू भायर हाडूंक प्रयत्न करता ही दृश्य सदांच हर एका खऱ्या भक्तिवंत क्रिस्तांवाच्या काळजांत हे दृश्य हो व्हिडिओ हे रील तुमी दवरा मोगाचें न्हू परतून परतून म्हळ्यार सदां न्हीत देव तुका एक भाग्यवंत जावंक आपयता एक सांत जावंक आपयता ही कॉल्स यू टू बी अ सेंट अँड द सेंट इज विदीन यू सावली तसोच आसलो तारसूस असो ताच्या विशयान आमी वाचता धर्मच्या कृत्या बुकांत 9व्या वसनांत पयल्या वळीर ॲक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल्स चॅप्टर 9 वर्स 1 साऊल कसो आसलो पळया इतल्यार साऊल सोम्याच्या सिसा वयर क्रोधान पुसपुसून तांकां जिवीशी मारची बेस्टावणी घालनासलो पुसपुसून आसलो पुसपुसचे तुमी पुसपुसतात की ना गे म्हणून न्ही गे भुरग्यां कडेन सारकें मम्मी कशी सांगो जायना फादर केदाळा नाकार हाव म्हणटात म्हळ्यार काले काल म्हणटा कोबरा पुसपुसता डॅडी कसो बरो फादर केदाळा पी येता केदाळ बो मारता काल किता म्हण सांगो जाय न्ही भयण्यां कडेन सारची फादर तिच्या मुखार सांगा नाका वागत ती फाटल्यान ती नातल्या सांगता फादर कशी गी म्हजी बहीण म्हजो भाव कसो गी म्हण न्ही वय सावली तसोच आसलो मोगाचें तुज्या बरींत म्हजे बरींत ओ सोरपो बरी पुसपुसतलो त्या स्टेफानाक तरणाटो भुरगो तो जेजूची साक्ष दिल्या ताका न्ही ताच्या सांगाता हाडलें आमच्या गांवांत आसात न्ही आमच्या भारत देशांत जायते नाच क्रिस्तांव विरोधी संघ संस्थे सांगाता हाल कोणी क्रिस्तांव साक्ष दिल्यार हांगाय जाला न्ही देवी कलोरितर मंदिरांत हांवें कन्वर्टर केला म्हणून म्हाकाय वय जायलान घाल मारूंक पळयलें न्ही पळय तसलो आसलो सावल सांगाता घालून स्टेफाना धरलो तांणी फातर आयलो सावल उबे रावलो आपूण भारी बुद्धवंत आनी ग्रेस्त मनीस म्हजो बापूय म्हाका जैला गेल्या सोडयत म्हणल्यार बरी आसलो सावल फुसफुसून आसलो पूण मोगाचें न्हू दामस्काच्या वाटेर जेन्ना ताका जेजूची वळख जाली दामस्काच्या वाटेर तो संपूर्ण तरान बदल्लो आनी बदल्लो तो कशें उलयता पळय आतां फिलिपिकारां बरयलें पत्र पयला वसर 20 आनी 1 वळ फिलिपियन्स चॅप्टर 1 वर्स 21 बदललो सांत पावल कशें उलयता पळय फिलिपिकारां बरयलें पत्र अवस्वर 1 वळ 20 आनी 1 म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त मोरचें म्हळ्यार फायद्याचें मोगाचें न्हू तो वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त म्हणटा जशें जेजून कसो असलें हांव कसो आसूंक तयार आसा कितले फावटी ताणें जर्मादाचें मार केलें कितले फावटी मोगाचें ताचें तारून फुटलें कितले दीस तो भुकेलो थानेलो ताका सोरांनी धरून मारलें कितल्या जाणांनी ताचे विरोधी जाले ताचे मोगाचे मनीस पूण मोगाचें न्हू मरता पर्यंत क्रिस्ता साक्ष दिली अकरेक ताची तकली कापता पर्यंत क्रिस्ता साक्ष दिली कदो बदलो बळ्या मोगाचें सावला तें आसल्या भाग्यवंता सांताक जेजून भायर हाडलो म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी आज समी जेजू म्हजें तें तुजें तें आसल्या भाग्यवंताक भायर हाडूंक कुतोप आशेता आमकां आमी समयाक संपूर्ण तरान समर्पण दिवया साम पेद्रू बरी साम पावला बरी आमकां आमी जेजूच्या बोपयत काळजा समर्पण दिता आसतना मोरयेचें काळीज कातावेन काळीज केल्लो तसो सर्वेस्पर देव म्हाकाय तुकाय चड आनी चड नितळ निर्मळ भाग्यवंत कर्न आमचें तें आसलें भाग्यवंतपण आनी आमचें तें आसलें शांतीपण तो भायर काडटलो वी वील ऑल्सो बी ए ग्रेट सेंट्स
बाय द ग्रेस ऑफ गॉड. तर उबे रावया. आमचो भावार्थ एका निजा देवाती आमी उसारया. एकाच देवाक सतमंता सोर पोदेदार बाप तो सर्गानी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर वस्तूंचो रचणार आणि एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमानता देवाचो एकलोच पूत तो सोर काळा आदी बापा थावन जल्माला देवा थावन देव उजवाडा थावन उजवाड खऱ्या देवा थावन उपसरलो खरो देव तो देवा थावन जल्माला ताका रचूंक ना बापाच्या सुसैपासो ताजे वरवीं सोर वस्तू केल्यात आमा मनशां पासोत आनी आमचे सडवणे पासोत सर्गार थावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंस पिलाता काल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निकेपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गार चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मुनसिबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवडके शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता तावन निपजाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय समासारको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र काथोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता पथकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. सर्गीचो देव बाप आमचो मोग करता आमची जतन घेता आमच्या सर गरजांनी तो आमकां पावता. भुरग्या सारक्या पातयेणेन भक्तीपणान आनी भावार्थान आमचे सर गरजो देवा मुखार आतां आमी दवरया. मोगाळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी तांचे समर्पित जिणेन तुका चड आनी चड जाणा जावन तुजी वळख तांचे तबेन आसच्या लोकांक दिवंक तांकां आदार दे म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी तांचे तबेन आसच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक माया मोगान सतानितेन भरलेले तुजे राज आमच्या राष्ट्रान स्थापीत करूंक तांकां आदार दे म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या एवकरिस्ताच्या बलिदानांत वांटेली जावन जेजूच्या कुडी रक्ताच्या जेवणांत भागीदार जावच्या आमी तुज्या पुता जेजूक जिविताचो केंद्र जावन घेवन जिवी ताबेरनाकलां जावन जेजूक हेरांक दिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां पासत आमी मागया. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. नादान बरो मोगाच्या दाबान पेटो हाडून आयल्या काणी गो हे बापा मोगान. आमी पेटोवचें हें मिसाचें बलिदान सर आमच्या गरजांनी तें समजसोवें. सर पोदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या बलिदान आपल्या नामाकडे महिमे आमचे पवित्र सभेच्या आदाबात सर्वस्पर मानून घेऊ. देव आमच्या बापा आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान त्या दाना बराबर भाग्यवंत धर्मदूतां पेद्रोची आनी पावलाची खतखती विनवणी तुज्या मुखार पावोवन दी. तिचे वरवीं खऱ्या भक्तीन मोगान आनी काळजांच्या एकवटान ही भेटोवणी करून तुका मानता तसलीं जावंक आमकां फावो कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो. तुमचे सवें आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवा धिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा
सरपदवेदारांनी शासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो संतोष बरीत काळजाच्या उमाळ्यांनी तुझ्या महान अद्भुतां वंदितां आमी पेद्रोन भावार तूं सारलो सगळ्या वती पावलून त्या सुभावार्थाची आमकां दिली समजणी पेद्रोन इस्रायलाच्या विश्वासी हिणांतली घडलेली पवित्र सभा चलयली आनी सरयली पावलून तुजो ताळो परजांक कसो केलो आनी सगळ्या लोकांचो शास्त्री आनी गुरू तो जालो वेगवेगळे तरान आपापल्या आपोवण्या बरी क्रिस्ती कुटुंबांत आनी राष्ट्रांक एकवटयली शेकीन त्या भावार्थाक आनी विश्वासी सगळ्याचे इनाम जोडले दोगांयनी ह्याच खातीर संवसार सगळो उल्हासता आनी संतोशान ताची कीर्ती गाजयता तर तुका भक्तां सांगाती तुज्या महिमेची कीर्तन निरंतरी एका स्थळ्यान आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस पतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या बापा खरोच तूं पवित्र सगळी तुजी रचना तुका वाखणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजाता उदेंती थावन अस्तेमते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा खालतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रग जावच्याक तूं पवित्र करताय ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते रातीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परी जेवण जाता आसतना कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात म्हज्या समिया म्हज्या देवा भावार्थाचो घुट परगटुया सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटा तुझ्या येण्या सौम्या जेजू बापा आमच्या सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताज्या आनंद भरीत पुनर्जिवानपणाचो आनी सर्गा सोडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका आमी समर्पिता तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोवभाग्यवंत अवंकार मरयेच्या
भाग्यवान झुजेच्या तुझ्या भाग्यवान धर्मतांच्या पेद्रू आणि पावलू आणि वैभवी रक्षकांच्या सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन सांत जुझो फेर्नांडो मेड्स एसडीच्या त्या मारतीर सांता भक्तां सांगता तुवें वेंचून काडलेल्या दाई सांत आमकांय वांटो मेळो बापा ह्या बले वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर तुज्या साकरा लियो आमच्या भाग्यवान बापाच्या पेटर आमच्या गोळी बापाच्या सांगता समेस्त गवळे आनी मण्यारा बराबर आमकां तुवें जोडून घेतलेल्या परचेक प्रिती मोगांत थीर कर तुजे हुजीर एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मायपासान तुज्या राज्यांत घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दोशी जातल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताजे वदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं ह्या संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू संगी मेळोन देवाचें राज्य आमच्या मदें येजय आमी हर एकल्यानी सांता बरी भाग्यवंता बरी आमी जेजय देखून आमी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज्य आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दाळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवो शानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाचय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजीच ससनाच्या ससनाक समयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तूं जी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचेय सवे आसो माया म्हाका असो करतो शांती समाधान वांटून घेवया शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी देवाची देवाचे शिळये संसाराचे पाप कळतेले आमची काकूट देवाचे शिळये संसाराचे पाप कळतेले आमची काकूट देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतेले आमकां शांती दी हो आमचो समी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या दैवीक जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी तुवें भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली जेजू म्हज्या काळजांत पेटला उजो तुज्या मोगाचो पुण्या रूपार काळजांत घेवन पाकय उजवाड सर्गीचो प्रार्थोया सर्वेस्परा तुझ्या पवित्र सभेच्या एकवटांत आमच्या गवळ्या बराबर जेजूच्या बलिदानांत आमी वांटो घेतला ताची कूड आनी रगत आमी सेवल्यांत तर ह्या संस्काराच्या घटायेन भाग्यवंत पेद्रूच्या आनी पावलूच्या विनवणेन सदांच तुवें दिल्लें तें आपोणे पवित्रपणान जियोंक तुका साक्ष दिवंक कश्टा दगदवणे मदें सयत महिमे भरीत आनी परसळाचें जिवीत जियोंक आमकां फावो कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. जेजूच्या पवित्र काळ